हांगा हे सगळे जाणां मेळून कामां करता बऱ्यो करून घाणेन बी तांकांय सरान बी सगळे जाणां सपोर्ट बी अशें आसा तेयी बरें हें करून दवरलां म्हणून तेंच्यान बरे भशेन हांगा काम करता करून बी दाखयता आनी कसले घाणेन बी काम करपा ते फाटीं सरना सगळे जाण मेळून काम करता बरे भशेन देव बरें करूं म्हणटा. दसरो आनी दसऱ्याच्या निमतान सगळ्यात पयलीं आमचे हे सगळे सनसडा वयले जे वर्कर्स बेलिंग करतात तांकां सगळे काम करतात तांकां दसऱ्याच्यो हार्दीक शुभेच्छा. खरें म्हणल्यार आज अत्यंत म्हाकाय बरें दिसलें कारण सगळे खरें म्हणल्यार सगळे कावन्सिलान आयज वयर येवप कारण हे आमचे जे लोक आहात सनसडा वयले जे पळय कशे कशे घाणीन काम करतात हाजें उदाहरण खरें म्हणल्यार आयच्या दिसा दसऱ्याच्या दिसान आयज गांधी जयंती आनी हाजी जयंती कोणाची लाल बहादूर शास्त्री जयंती हांच्या दोगांच्याय जयंती निमतान दसऱ्याच्याय निमतान आमी सनसड्यार आयल्यात. आज शस्त्रांची पुजा करप कारण जे आमचे कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते सगळे आपल्या शस्त्राचे मशिनरीची पुजा करतात तशीच दर वर्सा आमचे एम ई आनी तांचे लोक ते पुजा करतात. आमी आज ते पुजेक आमी आयल्यात तांचे मशिनाची बिल्डिंगाची मशीन तांचें सगळें सामान तांचे पुजा केल्ले कडेन आहा. हांव सगळ्या कावन्सिलाच्या वतीन आमच्या ह्या सगळ्या वर्करांक तांकां शुभेच्छा दिता आनी देवा कडेन मागता की तांकां सदांच आरोग्य बरें दवरचें कारण हांवें आरोग्य बरें दवरपाक कारण इतलेंच आहा हे लोक आख्खी मडगांवचे तुमी प्रेसवाल्यांक तुमकां सगळ्यांक खबर आहा कशी मडगांव मुन्सिपालिटीचे सगळे टिका करतात ती कचऱ्याक लागून. पळय आज सनसड्यार वातावरण पळयात एक दोन डम बारीक डम सोडलेले सगळे सनसड्यावर निवळ आसा म्हणजे सगळे मडगांव मडगांवच्या लोकांचे घाण घाणीचें काम करपाचें हे लोक करतात कळ्ळी. तांची तोंडां पळयात आमी सुसेगाद बरें बरें हॉटेलान बरें बरें घरान बरें बेडरुमान डायनींग रुमान जेवतात आनी ते लोक हे मडगांवकाराची घाण ते लोक काडटात आनी ते अशें अशें घाणीन काम करतात. हांव तांकां खरें म्हणल्यार आमी तांकां कांयच म्हणून तांचें अभिनंदन करप कारण आमची मडगांवची सगळी घाण ते लोक त्या घाणीन हात घालून काम करतात आनी आमी तांचीच उर्बा वाडोवपाक लागून आमी सगळे कावन्सिलर्स एम ई सगळे हांगा आयिल्ले कडेन आसात. हांव दसऱ्याचेर तांकां सगळ्यांक हुनहुनीत परबीं दिता आनीक परबीं दिता आसतना हांवें एम ईकय सांगलां की जाता तितल्यो सावा आमी हो रोडूय आतां वयलो दुसरो एक रोड उरला तोय रोड जो 1 कोटीचो टेंडर आमी ऑलरेडी काडला वर्क ऑर्डर दिल्या तोय काम जातलें. आनी एम ईकय सांगलां हांवें पयशे मोडपाक मुन्सिपालिटीचे सनसड्या बाबतींत खंय फाटीं रावपाक ना. मुन्सिपालिटी आमकां गव्हर्मेंटाचे पयशे मेळना मुन्सिपल फंडांतल्यान म्हणून काम करपाचें कारण सनसडो हो निवळ दवरप सनसड्यार काम करप आनी ह्या लोकांचें प्रिकॉशन घेवप ही आमची पयली प्रायोरिटी.